जाग्याचे नाव हड्डीचे भरड नानोडा. बरं बरं हड्डीचे हड्डीचे भरड म्हणतात नानोडा. बरं बरं आणि तो 11-10 सर्वे नंबर आमचो असा. 11-9 हां बरं 11-10 बरं त्या सर्वे नंबरात आम्ही काजी पेंडी अशो काजी पेंटा काजी बेंटा असे आम्ही कामेरे आणि मनाय असे आम्ही बसलेलो थंय. बरं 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 आणि ते आमच्या कामेऱ्याक एक अशा वाटकुळ्या काहीतरी असा म्हणून ते दिसलंय. बरं म्हणून त्याने खोदून बघले तो एक मोगो असलो. तो आम्ही काढलो. मोगो म्हणजे मातयेच बुडकुलो म्हणटा तो होय, रे होय, बुडकुलो मातीचो बुडकुलो. होय, होय. बरं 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 हां ताका आमच्या गांवठी भाशेन मोगो म्हणटा मोगो म्हणटा. सारखे सारखे तुमच्या होय. बरं बरं हां. त्या मोग्यात असली म्हणजे बुडकुल्यात असली ती नाणी बुडकुल्यात असले. होय होय. बरें माय आणि वर एक धापणय असले आता का अशे. बरें बरें मातयेचेर असले की होय, होय. मातीचेच असले ते. बरें बरें पण ते काढताना काय आलं ते हे सगळे फुटून गेले ते न्हू. हां, तो म्हणजे मोग्याची ते- हे झाली मातीच झाली त्याची ती. नाणी त्या बुडकुल्यात दवरलेली असली होय होय होय. आणि त्याच्यावर झाकणय असले झाकणे असले. होय. बरं तुमच्या अंदाजान कितकी नाणी असली त्या टायमार ती आता आमका मेळ्ळ्यात न्हू ते 826 आहात नाणी. बरं बरं होय होय 826 होय होय. बरं आणि ते आमका वळखाना नेमकी आता कसली आसा ती. तर तांब्याचे आसा इतके कळटा. बरं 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 तांब्याची हाती होय. आणि त्याचेर एक एस म्हणून आकाराचो एक हे दिसता. हां, इंग्रजी एस होय, अक्षराचे होय. आणि एक असो अधिक चिन्ह कशें एक दिसता. बरं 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 अशें एक दिसता त्याचेर. हां थोडी नाणी आम्ही निवळ करून बघलेली तेतून ती तशी दिसता आता. बरें होय. ह्या नाण्यांचे आता तुम्ही कितें करतले किंवा ह्या नाण्याचे माहिती मेळ्ळ्या उपरांत कोणी कितें करचें अशें तुमकां दिसता ही नाणी म्हाका दिसता ती पुरातत्व खात्यान भरची अशें म्हाका तरी दिसता. म्हणजे त्याचे जतन करचें थंय व्हरोन. हां आणि संशोधन करचें हा त्याचेर की कितकी. हे सादारण खंयच्या काळांतले आसा होय होय. आणि खंयच्या राजवटींतले आहा हें म्हाका दिसता तेंच्यांनी संशोधन करता कळटलें अशें तुमकां म्हणपाचें आहा होय होय होय. ते संशोधन करचें तेंच्यांनी आणि आमकां म्हायती दिवची हेंची. बाबा अमक्या सालांतले असले किंवा खंयच्या हेतूर असले ते कळटले आमकां असले न्हू. बरोबर होय. म्हणजे त्या काळांत ही जी नाणी आसा ती खंयच्या काळांतली असली तेन्ना ती राजवट हांगा असली असो थोडोसो तेचो होय. सिद्ध जातलें होय. अशें तुमकां दिसता न्हू? होय अशें दिसता. हय की त्या काळांतली आसतली माझ्या ज्या अंदाजान काळांत. ते 400-500 वर्सांपूर्वीचे आसचे असं एक म्हाका दिसता ती. कारण वयर तेका अशें हें कशें धरला काय म्हणटा तांब्याच्या हितून दवरता काय ते- गंज तांब्याचो गंज तांब्याचो चढला गंज असो धरला त्या ते निवळ जायनात ते आम्ही घासून घासून बघले. बरं बरं जायना तेका आता. आता अशी निळी निळी जाल्यात ती साधारण. हिरवी निळी जाली जाली, अशी. हय, हय.